सुरुआत गीत क्यों या A28 page 14 Surface for a chamana Nove kitro tsun kaya Shikatiro tsoria Tane korunda koila Surves para chamana Sonto sane git gaita Surves para chamana Sonto sane git gaita बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू. या पवित्र गुटाक आम्ही तयार जाऊंक एवढार आमच्या पातकाचो आम्ही उगडास करूया. अधिक करून आम्ही अधिक अधिक जेजूक सोदूंक जेजू आमच्या जिविताचे खरें कारण आनी पिवण हें आमी ओळखून घेवंक चुकल्या. असल्या आनी सबार पदकांचो आमी उगडास करून हे वेळार देवाचें बक्षणें मागूंक आमी तयार जावया. आनी दूख धरून देवाचे काकलोती कलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पृथ्वीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यान म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदां संस्कार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पृथ्वीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमचीं पातकां बुकसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Por mi sol, mi mar
sadeva kun surki ani shanti ta chaistak sasari प्रार्थनिया सर्वेस्परा तुझा चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलबायेन फागोय तुवें आमकां रोचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ हें मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो दिव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजभोट चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगली, दुडू नात ती पर्यान येयात, दुडू नासतना विकते घेयात आनी खायात, येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकती घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात, आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात. चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात, गोठाय दितात तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात, म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विश्वासी मोगा प्रमाणे सासणाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सगळीं म्हणया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कणवालो आनी माये मोगाचो, ताचो राग सोटकोन चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळ्या आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो. साबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात, सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पसंत दिताय. तुजो सदोळ हात उगडून वांटाय आनी सगळ्या रचनांक दादोशी करताय. साबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. साबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगडेपण, संकोट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला, ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी भारी जोयती वंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें व फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय व खोलाय व दुसरी कसली रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळ्ळ्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कोदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परक
soy, soy, soy. उंडिया वरवी न्हय पूण देवाच्या तोंडातले बायस सोदता त्या त्या उतरा वरवी मुनीस जियेता. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू तुंचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एक सुरे सुवातेर कोडसरून गेलो. पुणे लोकांक कळटूच नव ग्रंथान तीं ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलीं. होड्या वेलो देवून ताणें पुष्कळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरीं केलीं. तीन सानां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हळें, ही एक सुरी सुवात आनी सांज जावन गेली म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणांक जेवण खाण विकतें घेवं दी. जेजून तांकां म्हळें, ताणीबेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी पोर्तीपाळ केलो. पांच उंडे आनी दोन माशल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हळें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडांचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत पांच उंडे आनीक दोन मासळ्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिन वासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनीक धादोशीं जालीं आनी उरलोले कुडके ताणें एकठांय केले. बारा उपोट भरलोल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाळ भावन भयणीनो, कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेक लागून आमी गंभीर परिस्थितींत आसा आनी जायतो लोक हे परिस्थितींत हे व्हायरसाक लागून कश्टवता. जायत्या जाणांक जेवणांक खाणांक तांचे हाल उपद्रव जाल्यात. जेवण खाण मेळना सारकें. मैसूरच्या देसांत थोडे जाण एके भाशेन बाराबर आयले, एकठांय जाले आनी हो जो लोक कश्टवता जेवण खाण मेळना असल्यांक ते जेवण खाण के भाशेन तयार करून दिवंक लागले. आनी हें तांचें उदारपण पळोवन एक जाणटी अस्तुरी, गरीब सारकी गरीब अस्तुरी, ती एका दिसा तांचेशी आयली आनी तिणें काडून 500 रुपया तांकां दिवंक लागली. आनी त्या मनशांनी म्हणलें, पळय आमीच के भाशेन तुका दिवंक जाय जेवंक, तुजे कडल्यान आमी ते घेवंक जायनात कित्याक तुजी परिस्थिती, तूं गरीब. आनी तेन्ना ही जाणटी बायल, ही गरीब बायल म्हणूंक लागली, ना तुमी घेवंक जाय, हांव गरीब करी पूण म्हजे गरिबींतल्यानूच हें जावन आसा म्हजें दान गरिबांक जेवण दिवंक. आनी ती म्हणूंक लागली, पळय म्हाका 800 रुपया पेन्शन येता, हातूंतले 300 हांव म्हाका दवरता, 500 तुमचे लागीं दिता गरिबांक जेवण दिवंक. बबर म्हणिनो असल्या ह्या गंभीर परिस्थितींत ह्या व्हायरसाक लागून आमी आसतना
आमी मनशांचे दोन तरेचे एके भाशेन वागणुको पळयता. एके वाटेन थोडे जाण आसात असले हे परिस्थितींत लेगून दुसऱ्यां कडल्यान कितें मेळतलें तें काडूंक वो दुसऱ्यांक एके भाशेन पिळूंक हे गंभीर परिस्थितीचो कशे भाशेन फायदो काडूंक आनी दुसऱ्या कडल्यान आपल्याक कितें मेळतलें असल्यो येवजण्यो मांडण्यो फुडें व्हरतात. हाच्या विशीं आमकां जायत्यो खबरो मेळतात. आपस्वार्थ आमकां दिश्टी पडटा असल्या ह्या गंभीर परिस्थितींत लेगून आमी आसतना थोडे जाण आपस्वार्थी आमकां दिश्टी पडटात. जाल्यार दुसरे वाटेन आमकां दिश्टी पडटात मनशां तांची वागणूक कितें तांचे काळीज चुरचुरता आनी ती एके भाशेन आपल्याकूच उणें करून दितात. असल्या ह्या काळार हे परिस्थितींत आमकां जायत्या जाणांची उदाहरणां मेळतलीं जाणीं आपल्याकूच उणें करून दिलें दुसऱ्यांक. भवन म्हणिनो हो गूण उदारपणाचो गूण दिवपाचो गूण आयच्या वाचपांनी आमकां दिश्टी पडटा. आमच्या देवासोवें आमचो देव उदार आमचो देव दिता तसलो देव. आमी जरी तर पळयतले सुरवेकूच हो देवाचो गूण आमकां दिश्टी पडटा. काय बरो संवसार सोबीत सुंदर देवान रचलो आनी देवान एके भाशेन म्हणलो तुमकां हें दान हो संवसार जावन आसा तुमकां तो रचनेचूच संवसाराचे रचनेतूच आमी पळयता देवाचो दिवपाचो गूण. आनी त्या पासत ह्या संवसारांत आमी कांय बरीं खुशालकायेन जियेता कित्याक देवान हो संवसार आमकां एक दान कशें दिल्लें आसा. उपरांत आमी पळयता सोडवणेच्या इतिहासांत देवाचें दिवप इज्रायल परसा जेणा अरण्यांत आसली जेन्ना भुखेल्ली देव वयर तान माना उडोवन तांकां दादोशी करता. परतून आमी पळयता अरण्यांत जेन्ना ह्या लोकांक थान लागली देवान कळपांतल्यान उदकाच्यो झरी फुटोश्यो केल्यो आनी ह्या लोकांची तान भागयली. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेवता इजायस प्रवादी म्हणटा तुमी जी कोण जें जेवण काण तुमकां केन्नाच दादोशी करचें ना तसल्या जेवणां काणा फाटल्यान वा तसल्या वस्तू फाटल्यान कित्याक तुमची जोड होगडायतात वा दुसऱ्या उतरांनी तुमकां जिवीत दिवंक शकना ताच्या फाटल्यान तुमी कित्याक धांवतात. येयात देवाशी देव दिता तें जेवण खावंक येयात आनी देव दिता तें जेवण बाबन म्हणून जिवीत दितलें सासणीक जिवीत दितलें तसल्या जेवणाशी येयात म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां एके भाशेन आमंत्रण करता. आनी बाबन म्हणून हो देवाचो दिवपाचो गूण हें देवाचें उदारपण आमकां सपूर्णायेन इन फुलनस दिश्टी पडटाकूय नव्या करारांत जेन्ना देव आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक दिता. हांगासर देवाचें उदारपण एके व्हडले तरेन आमी पळयता आनी जेजू बाबन म्हणून आपल्या आख्या जिवितांतल्यान आपल्या भौशीक वावरांतल्यान हो देवाचो गूण अदीक अदीक दाखयता मनशांक आनी सारको मागीर सपूर्णायेन जेजू हो देवाचो दिवपाचो गूण उदारपणाचो गूण कुर्सार दाखयता. कुर्सार आपली कूड उमकळावन तो म्हणटा घेयात ही म्हजी कूड तुमकां आपल्या रगत कुर्सार वारोवन तो म्हणटा घेयात हें म्हजें रगत तुमकां. हे भाशेन हें देवाचें दिवप हें देवाचें उदारपण सपूर्णायेन ह्या कुर्सार आमकां दिश्टी पडटा. आनी बाबन म्हणून आयचें शुभ वर्तमान थंयसरूय आमकां हो देवाचो गूण दिश्टी पडटा आनी हें शुभ वर्तमान चारूय शुभ वर्तमानांनी आमकां मेवता. मात्यो मार्क लूक आनीक जुआंव चारूय कडेन वो चारूय कडेन जें आसा हें शुभ वर्तमान ही मिलाग्र तें मनांत घेवन एक चार वस्तू भवन म्हणून ह्या शुभ वर्तमानांतल्यो मिलाग्रींतल्यो तुमच्या मुखार दवरता. पयली वस्त हांव पळयता हे मिलाग्रींत जेजूचें एके भाशेन काळीज चुरचुऱ्यांचें काळीज जेजू चुरचुरता त्या लोकांक. त्या लोकांक समजे हांवें धाडलीं कांयच दिनासतना वाटेर तीं पडटलीं
हुस्को ह्या चुचुरे पूण बाबा म्हणून जेजू इतल्याचेरूच रावना त्या चुचुऱ्यांचेरूच रावना पूण एक एक्शन घेता एक कोर्ण्य तो आदारता मिलागर करता आनी तांची जेजू मागीर बूक मारता बाबन म्हणून आमच्या सवें कित्याक घडटा काय आमी जायते पावटी चुडचुडता आमी म्हणटा भोंगवताचे पूण जायते पावटी आमी तितल्याचेरूच उरता आमचे कडल्यान घडे एक्शन एक कोर्ण्य जायते पावटी जायना तर आय जेजू आमकां शिकयता चुडचुऱ्यांचें काळीज तुका आसूंक जाय आनीक मागीर तुवें त्या विशीं ती खोर्णी करूंक जाय पाप साहेब फ्रांसीस जेन्ना ताणें डे ऑफ द पुअर गरिबांक हो दीस भेटलो तो ताची उक्तावणी करता आसतना इनॉग्रेट करता आसतना ताणें कांय बरीं हीं उतरां म्हणलीं आ लव शूड गो बियॉन्ड वर्ड्स मोग खरो मोग उतरां परस एके भाशेन फुडें वचूंक जाय आमी फकत ताचे चुचुरे इतलेंच म्हणल्यार जायना पूण एक कोर्णी आसूंक जाय ही पयली शिकवण जेजू आयज आमकां दिता दुसरे सुवातेर बाबन म्हणून आमी पळयता हे मिलाग्रींत जेजू म्हणटा तुमच्या लागीं कितें आसा तें हाडात आनीक पांच हुंडे आनीक दोन मासल्यो एका भुरग्या लागीं आसल्यो आनी तो भुरगो फुडें सरता तें दिवंक खरें म्हणल्यार बाबन भयणीनो जेजूक गरज नासली मागोंक तुमच्या लागीं कितें आसा तें दियात म्हूण मागोंक गरज नासली जेजूक पदवी आसली कांयच ना थंयचे उंडे करूंक जाताले थंयसर फातर आसले फातरांचे उंडे करूंक जाताले पूण मुद्दम जेजू बाबन भयणीनो त्या लोकांक आनी आयज आमकां एक शिकवण दिवंक म्हणटा तुमच्या लागीं कितें आसा तें हाडात आनी तो भुरगो बाबन भयणीनो फुडें सरता त्या भुरग्याक जो एके भाशेन जेजू एग्जाम्पल दिता त्या लोकांक आनी आयज आमकां हाचीच देख घेयात ह्या भुरग्याची जें कितें फक्त ताका पावता इतलें ताणें हाडलोलें आपल्या जेवणाक तो आनी तें आपल्याचें पडना तो काडटा आनी दिता जेजू लागीं ह्या भुरग्याचें काळीज कितलें उदार हाची देख घेयात हे भाशेन जेजू बाबन भयणीनो हे मिलाग्रींत ही आमकां ही शिकोवण दिता तिसरे सुवातेर बाबन भयणीनो हे मिलाग्रींतली एक स्पिरिच्युअल रायटर एक कॉमेंट्री एक्सप्लेनेशन दिता तो हे भाशेन म्हणटा दोज फायव लोव्स ऑफ ब्रेड एन्ड टू फिशीस वेन दे वर इन द पोजेशन ऑफ दॅट यंग बॉय दे रिमेन फायव लोव्स एन्ड टू फिशीस द मोमंट ही गेव इट इन टू द हँड्स ऑफ जीजस दे स्टार्टेड मल्टीप्लायींग जेन्ना हे पांच हुंडे आनी दोन नुस्तीं ह्या भुरग्याच्या हातांत आसलीं तेन्ना तीं तितलींच उरलीं पांच आनीक दोन पूण जेन्ना ताणें तीं जेजूच्या हातांत घातलीं तीं वाडोंक आनी चडोंक लागलीं बाबन म्हणून आमचें जिवीत हेंच आमकां देवान दिल्ले गूण आमकां देवान दिल्ल्यो वस्तू जरी तर आमी आमकांच दवरल्यो म्हाका म्हज्योच हे भाशेन आपस्वार्थान बरोवन हांवें चिंतलें तें म्हाकाच म्हूण तेन्ना देवाचे नोदरे मुखार ताका व्हडलें मोल ना व्हडलो वालोर ना पूण जेन्ना तूं त्यो देवाच्या हातांत घालताय दुसऱ्यांक दिवन एके भाशेन देवाच्या हातांत त्यो घालताय त्यो एके भाशेन बाबर म्हणून वाडोंक चडोंक लागतात आनी कश्यो वाडोंक चडोंक जेन्ना तूं दिता तेन्ना एके भाशेन तूं देवा कडल्यान साबार भासांनी घेत रावतलो देवाचीं बेसवां देवाची कृपा आनी चवथे सुवातेर बाबन भयणीनो हांव तुमकां म्हणटालो ही मिलाग्र चारूय शिववर्तमानी आसा एक इम्पॉर्टंट घडणी एक इम्पॉर्टंट मिलाग्र जी जेजून केली त्या पासत चारूय शिववर्तमान बरयणार ही घडणी दितात आनी जरी तर आमी जुवांच्या शिववर्तमानांत गेली ही घडणी पळोवंक सव्या अवेस्वरांत ती आमकां मेवता जेजू हो पळयता जुवांव हो सवो अवेस्वर सुरू करता ही मिलाग्र दिवन आनी जुवांव बाबन म्हणून सुरू करता आसतना दाखयता कशे भाशेन जेजू लोकांची कुडीची बूक मारता तांकां उंडो दिवन मासली दिवन तांची कुडीची बूक मारता पूण बाबन म्हणून जुवांव ही मिलाग्र दाखयता हे भाशेन की जेजू हातूंतल्यान मागीर रोखडीच एक व्हडली शिकोवण दिता लोकांक आनी कसली ती व्हडली शिकोवण जेजू म्हणटा खरो उंडो हांवें तुमकां उंडो दिला तुमची कुडीची बूक मारूंक पूण खरो उंडो जावन आसा जो सरकार तान देंवला आनी मागीर तो फुडें म्हणटा
सरकारतान देवलोलो उंडो जनस हांव हांव सरकारतान देवलोलो जीव उंडो जेचो म्हणटा. आनी जो कोण म्हाका खाता तो केन्नाच भुकेचो ना. तर बाबू म्हणून हे मिलागिर्तल्यान जेजू सोर शेवटी दाखयता तें हें खोरेपणी मनशाक मेळोंक जाय जेजू जेजूचेर बावार्थ जेजू जावन आसा तें खरें खाण आनी खरें पिवण. तर आयज आमी आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत आदार मागूया. आमी अदीक अदीक जेजूक सोदूंक अदीक अदीक जेजूक चिटकून रावंक अदीक अदीक जेजू आमचें खाण आनी पिवण करूंक आनी तेन्नाच तातूंतल्यानूच आमकां सासणीक जिवीत आसतलें. आमचो बोवाळ आमी उचारुया सगळीं बराबर म्हणून. सत म्हणटा देवा सोर पृथ्वीदार बाबा सरकारान पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबलो आंक फार मरे तायेन जल्मलो पंच प्रदा काल ताणे घोस सोसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो दुसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो छून जालो स्वर्गात सोडलो सोर पृथ्वीदार देवपाच्या उजव्याक बसला तुवें दान शिव्यांनी मेल्ल्यांची मुंज बी करूंक घेतलो. स्वत म्हणटा पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सुपेक भक्तांचो एकटार पदकाचें भक्षणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार बाबडतान जेजू मुखार आमच्यो गरजो आमी घालुया. ताण लागल्या तुमकां उदकाचे जोरीशी येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनिकी मुन्यारपण चलयतना पोरचेक गरज ते काण पिवण दिवंक पापा लागी मागुया. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बला पासत बऱ्या सुविधा चालीक लावंक आनी पर्जे मदें निर्माण जाल्ली भुगतान निवारूंक उर्बेन वावूंक बापा लागीं मागुया. कोण आमकां ख्रिस्ताच्या मोगासोर शिली पेल्यान काडटलो. ख्रिस्ताचो मोग अणभवलोली बावार्थी कशी आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना काल आमचे फिरगजेंतली तरेकवार भूक तान निवारूंक आनी मोगान वावर करूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 500,000 अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्याक सोसणीकाय आनी गोठाय. पिडेंत कश्टवतल्याक वेगीच पेकवणी आनी मेलोल्याक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, थोडी मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यांत. आमच्या काळजांनी आनीक जायते आवंडे ओत्रेक आसात. तुका सगळ्याचो ताव आसा. जें कितें आमकां गरजेचें तुजी खुशी जाल्यार तें आमकां फावो कर. हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटोवणी वेळार कित घेवया. C6 page 30. Jesus,
मुझा बाबा बने नोय आमचं बलिदान सोरपुत्वेदा देव बापाक मनता तसले सामुण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेश्वर मानून घेऊ सर्वेश्वरा प्रसून जाऊन ही देणी पवित्र कोर तुका आम्ही आतां भेटयता ते बोले फुरवी आमीच तुका सदां फोपलेले बलिदान जावंक निर्मी हे मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळसां उबारुया आमी ती सर्वस्पराताय पाता सर्वस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वस्परा पवित्र बापा सर्व पृथ्वीदारान सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तेम तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कृष्णा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमां समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणीक करारांचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनीक समेस मनशां पासत तें भारोवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात
भवार्थाचो गूढ परगटुया. बाबा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सडपणीची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन भासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोश जेवतले आमां समेजता. पवित्र आत्म्या फरफी एकठांय करून नम्रतायेन मागता. सर्वस्पराके प्रत्मेचेर बिस्तालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगले याद निकी फर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनरुज्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावण्यांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखा मोड पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कडून आमी मागता. हांक फार मरे देवाची म्हायी संगाती भाग्यवन जिदेचो पोती भाग्यवन धर्म आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजे महिमा गाफूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सो फोरफी त्याचे सो सांगता त्याचे सो थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा सोरवंदन आनी फय बव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमचे सगळे मागणे देवा मुखार दवरून बावडतान जेजून शिकयले मागणे बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गिंचा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय समकायू तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय साय समकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बघस आनी आमकां तळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्कें आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाचन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सोम्या जेजू क्रिस्तांत हांवें तुज्या दवरदांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावडत्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दिया आनी तस तिका एकपटान सांबाळ. जो जेतें राजभोट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमीन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जोणांक आपयल्यान ती आमी सुभागी. म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका व्यंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिले कोट सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गीत घेवया D21 page 58
D21, page 58. देवा आमचो मोगाळ बापा, ह्या सुर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घोटायेन भरलें. सुर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. शेवटाचें गायन जाल्या उपरांत आमी दिमी घालतले आनी भाग्यवंत फ्रांसिस शावराच्या मानांक ताची मजत मागूंक आमी मागणें करतले हांव, कित्याक की आमची इगोज भाग्यवंत फ्रांसिस शावराक भेटयल्ली आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आनीक सोर पृथ्वीदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गया T48 पेज 224, T48 पेज 224. সংসারে তুকে রানি আমি তুচি কির করবনি আমচে কাছে সরতিনি আঁকে কান্তি ইভিনানি সর্বাটান্তি সর্বিগ্নান্তি নিবারমায়ে সুলোকিনি গাবান্তাম্চে Kokorani, kushanti chi, amchi chini. Seu sarachi, tu kirani, amitu chi, kirkor burki. Amchi kochi, sharotini, anke kalti, idinoni. Dimingalunya. आनी भाग्यवंत फ्रांसिस शेवराची विणोवणी मागूंक हें मागणें आमी करुया. भाग्यवंत फ्रांसिस शेवरा जेजूचें नांव आनीक सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरगार मोहिमेन बोल्लो आनीक संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता हांव. जण एकल्यान आपली गरज घालची. आमच्या अतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार
तुझे विनोदीन ते शारदी पवी म्हूण मागता हांव आनी सगळ्यां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकांटांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आनी आतां शेवटाक बाकयंत फ्रांसिस शाबिराच्या मनांक आमी गीत गावया। Go upon to church.